सच्चे गुरुवे निवारा आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेत झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. आमेन. Isaiah chapter 57 verse 18. इसायांत 57 वळी 18. तांणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो. तांकां आनी तांचे पसून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितालो. हांव बुजवण दितालो म्हणटा की परतून पळया. तांणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो. हांव तांकां बरी करतलो परतून म्हणटा तांकां आनी तांचे पासून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितलो. आमचो देव बुजवण दितलो जावन आसा. आमचो देव बरो करतलो जावन आसा. आमचो देव गूण करतलो जावन आसा. आमचो देव आमकां बुजयतलो जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बापा आमी तुका अर्घ दितांव. बापा आमी तुका वाकणटाव. बापा आमी तुका स्तुती करतांव कित्याक तूं बरो, तूं काकुळटार, तूं दयाळ, तूं मोगाळ, तूं विस्वासी. तूं तुज्या भुरग्यांक कितें सांडचें तसलो सोडचें तसलो न्हय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करता तसलो देव जावन आसाय. हर एक दिसा तुजी बासोणी हर एक मनशाकुळाच्या जिवितांत तूं पूर्ण करताय. हर एक दिसा मनशाकुळाक तुज्या मोगान तूं भरताय. त्या खातीर बाप्पा तुका आमी अर्घ दितांव. तुका आमी वाकणटाव आनी तुका आमी दिन वाचतांव. म्हज्या मोगाच्यानो आराम करया आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. जावं आयचो दीस म्हजो बेसांव आसो, आशिर्वाद आसो, कुरपे आसो, हातां घाल्ली कामां पोंता पावसो, बऱ्या बालायकी आसो आनी समाधानाचो दीस भायर आनी भितर वेता आसतना देवान राखसो दीस आज आमचो जावं दी. आमेन. म्हज्या मोगाच्यानो आज 50 3 दिसाची एक बसवणी जावन आसा. पळया साम 145 वर्स 20 कीर्तनान 145 वळी 20 एकडे पळया आमी. आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस्पर राखता. सर्वेस्पर राखता. आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस्पर राखता. त्या खातीर म्हणा सकाळी उठला आसता आय लव यू जीजस. जेसू हांव तुजो मोग करता. एक अपुरबायेचे घडीत ह्या मागण्यांत हांव तुमच्या मुखार दवरता. आमच्या जिवितांत परिवर्तन आसूंक जाय. न्हय की आमी सेम सावलाक
जेन्ना जेजूचो ताळो सावलान आयकलो, साऊल साऊल, तक्षण साऊल धरणीक पडलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, साऊल उठता आसतना साऊलाचें जिवीत परिवर्तन जालें. हर एक दिसा जेजूचो ताळो आमी आयकोन आसां, देवाचो ताळो आमी आयकोन आसां. आमी त्याचो मोग करता वय, आमी हर दिसा मागणी करता वय, आमच्या जिवितान परिवर्तन म्हणलें आसा गे, आमची जिवीत कितें बदलावण म्हणलें आसा गे. आज आमी जर ताचो मोग करता जाल्यार आमच्या जिवितान हे बदलावण म्हणली आसूंक जाय. एक घडी हांव तुमकां एक घडीच सांगता. भोव आपुरबायची टेस्टमनी ह्या भावान सांगलें, हर एका वेळार खंयच्याय रेकॉर्डिंगांत युट्यूबार दिया ब्रदर. म्हज्या मोगाचें अबुदबाई 4 दिसाची रिट्रीट त्या आस्वतार आसली. पयल्या दिसा दुबय घडयल्ली एक टेस्टमनी एका भयणीची हांवें त्या आस्वत्याक सांगली. आनी एक भाव मुखार बसून आसलो, भाव आपुरबाय आराधना भाग घेवन आसलो. दुसऱ्या दिसा मंगळाराक कावन्सिलिंगाक आयलो आनी म्हणा लागलो की ब्रदर, कालचे देवाच्या उतरान म्हजें काळीच मन बदलालां. कित्याक म्हणल्यार हर एक सुमार 1 वर्स जावन तुमच्या मागण्या हांव आयकोन आसा, 1 वर्स जावन तुमच्या मागण्यार हांव ध्यान दिवन आसा, जाल्यार एक समस्या म्हज्या जिवितांत आयला. हांवें कोणाक म्हज्या इश्टाक जायते पयशे दिल्ले, ताणें हेल्प विचारलें, हांवें दिले आनी टायमार ताका फारीक करूंक जावना आनी थोडे तांच्या मदीं इल्लें मिसअंडरस्टँडींग जालें. आनी तेन्ना म्हाका राग येयलो, कितें करचें कळोंक ना. हांवें रुली प्रकार हांव कोर्टान ताका हें केलें. जेन्ना एक फावटी कोर्टान ताका हजर केलो, आज ब्रदर तुजी रिट्रीट आयकूंक आयला. आनी काल आयकली, आज कावन्सिल कितें म्हणल्यार कालचे उतार म्हज्या जिवितांत रोंबले. जर हांव फाल्यां म्हज्या जिवितांत कितेंय चडून जाल्लें वय जाल्यार एक कोर्ट केस हे पयशे परत खंय वयतले. हांव जर आज 1 वर्स जावन देवाचें उतर आयकता आसा, तो भावी देवाचें उतर आयकता आसा, तो भावी मागणें करता आसा, हांवूय मागणें करता आसा, तोय तुमचे मागणें आयकता, हांवूय तुमचे मागणें आयकता, तर हांवें परिवर्तन जायना जाल्यार कितें फायदो आसा. आनी ब्रदर हांव कावन्सिलिंग आयला, प्लीज म्हाका वाडता काय, हांव कितें करचें, हांव कितेंय करूंक तयार आसा, वॉट एवर तुमी सांगता हांव करूंक तयार आसा. हांवें सांगलें त्या भावानी थोड्या वेळा पयलीं कावन्सिलिंग आयला, म्हज्या लागीं तोय उलोवन गेला. एक काम करया, आमी परवा मेळया ना फाल्यां मेळया, उलया. म्हज्या मोगाची 2 जाणां मुखार आयलीं आनी 2 जाणां तांचे भितर मिसअंडरस्टँडींग क्लीन करी लागली आनी जायते एमावंट ते आसले दिवंक आनी कितें तांचे मदें एक सेटलमेंट जालें. आनी तो म्हणून म्हाका इतले दिता पूण तुका, येस ओके नो प्रॉब्लम दी म्हाका. तो म्हणून लागलो की हांव इंट्रस्ट आनी दिता. हो भाव दिल्लो भाव म्हणालो नाका, म्हाका म्हयन्याक इल्ले पयशे एकावंटाक घालप पुरो, तुवें त्रास करचे नाका, म्हाका कळटा आनी कितें कोर्टाची केस आसा सगळें हांव पाटी काडटा आनी तुका फ्री करता. म्हज्या मोगाचें न्हू, एका रितीरेंत ह्या भावाचें जिवीत बदलालें. ह्या भावान जेजूच्या मोगाक अनुभव करून घेतले. त्या भावांनी आपले जे कितें आपल्या जिवितान घडलां बक्षिलें, एकामेका बक्षांनी तांकां मेळ्ळें. मात्र न्ही, जे कितें हट धर नासली, जे खंयच्या वस्तूक झगडो नासली, दोगांयनी ती वस्त डिलीट करून सोडली. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज साम 145 वर्स 20 म्हणटा की आपलो मोग करतल्यांक सर्वेस्पोर राखता. सर्वेस्पोर राखता जाल्यार ताचो खऱ्या काळजान आमी मोग करूंक जाय. खऱ्या काळजान आमी ताचो मोग करता जाल्यार वायटाक आमी पाट करूंक जाय. वायटाक आमी पाट करता जाल्यार परतून आमी देवसारा इडे दिवंक नसो. देवसार कुतांत्री हर एक घडी म्हणटा गी तो तुका पुसलयता, ताचे चोरी कर, ताका नागय, ताचें नांव पाड कर, ताचें वायट कर. तूं करता रायट, कित्याक तुका रायट आसा, तुका ताणें बरोवन दिला, तुवें कितेंय करी येता, कित्याक तुवें ताका दिलाय, त्या खातीर टायमार ताणें दिवंकूच जाय. नाजाल्यार प्रोसिजरा प्रमाणे तूं ताका कितें करचें कर. देवसार एवरी टायम हांगा पुसलयता. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज देव म्हणटा पुता हांव तुज्या सांगात आसा, हांव तुज्या लागीं आसा. पळया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 पळया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9. तर सर्वेस्पर तुझो देव, पण सर्वेस्पर तुझो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे. खरोच देव. ताणें इस्रायल परचेन इजिप्टान बोब मारता आसतना जे बोब आयकून थंय ताणें भायर काडला, तांकां मान्ना दिवन पोसला, प्रत्येक तर उदक दिवन तांची तान भागयला, मांस दिवन तांची कुडीची भलायकी ताणें बरी केला. तसलो आमचो देव
तसलो आमकां राखतलो देव, तसलो आमकां सांबाळटलो देव आमकां तो विश्वासी देव, तो विश्वासी देव. आज आमची खंत बेजार ताका कळीत आसा. आज 3-4 वरां मागून आमी दुसऱ्यांचे वायट चिंतून आसा गी. एक घडी पळया माय सुनेचे वायट चिंतून आसा गे. कुटुंबामध्ये सोडतोड नासतना आमी एकामेकाचेर रागार रावन ब्लेम करते आसा गी. एकामेकाक आमी दुर्साते आसा गी. हर एक शर्मावर आमी आयकता, हर एक रितीर आमी आयकता. एक घडी आमची मन परिवर्तन करया. आमचे दीस ह्या संवसाराचे मोठवे. आज जर तुका कितें गरज आसा, तूं मागताय तें तुका मेळायचें जाल्यार पहिले आमच्या जिविताची नवसरणी जावंक जाय, आमच्या जिविताची परिवर्तन जावंक जाय. न्हय की आमी युजली सेम जिवन आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमची काळजां मनां उक्ते करया. मुखार ताचो मोग करतल्यांक, ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपदेश आनी पाळटल्यांक, ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत, तांचे 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता. आपलो थीर मोग तो दाखयता. 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग तो दाखयता. थीर मोग कित्याक तसलो थीर मोग ताचो जावन आसा. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू रोमाकाराच्या पत्रांत 8:20 आनी 8 पळया. रोमन्स चॅप्टर 8:28 पळया. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक, ह्या शिवाय आपलो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित म्हणजे जांकां आपण निश्चित केला त्या शेवटाक सरी जावन आपण दिला तांकां, आपण दिला तांकां सर संगती, सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशे देव करता, तांच्या बऱ्यापणाक पडशे करतलो म्हण आमी जाणाव. सर संगती आमच्या बऱ्यापणाक. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी प्राचित करता, आमी मन परिवर्तन करता, आमची जिवीत बदलिता जाल्यार तें आमकांच बरेंपण. कित्याक आमी सुटका जोड घेता, आमी साता गेले काम पावता, आमी देवा उलो मारतना देव आमचे मागणें आयकता. आमच्या जिवितान परिवर्तन आसूंक जाय. परिवर्तन केन्ना जाता देव तुज्या जिवितान वर्ती अद्भुत आनी अजापा करता. न्हय गे म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां राग येता म्हणून आमी कशेंय जिवंक जायना. जावं फुरो आमकां मनशापण आसा म्हणून आज आमकां कशेंय जिवंक जायना. देवाच्या भिरांतीन आमी चलया. वर्ती ग्रेस काय आमी अनुभव करून येतला मात्र न्हय सगळ्या वायटांतावन तो देव आमकां राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. हो भाव म्हणा लागलो गे हांव जें कितें आसा सगळें सोडूंक तयार आसा, केस पाटी काडूंक तयार आसा. आज इतलेंच आमकां राजी जायची. परतून आमकां ती दुस्मान काय राग मोसोर गर्व आमकां कोर्ट मातशें व्हरून पावोंक नाका. आनी मुखार हांव तसो करचो ना. तो भावी म्हणा लागलो गे आनी मुखार आमी जगडचें नांव. आज आमी देवाचे उतार आमच्या काळजांत जागयला. आमी एकामेकाक बक्षिता. आज बक्षाणें परिवर्तन आमच्या जिवितान वर्तें जावन आसा. जेजू लागीं पावच्या खातीर जेजूच्या मोगान भरच्या खातीर एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आनी प्रत्येक तरान हे गायनांत भाग घेता आसतना आमची काळजां मनां त्या देवाक दिवया. हर एका वायटांत सुटका जणू चित्र मागता आसतना 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता सदांच मोकर ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता. सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सर हांव ओपसिता सदांच मोकर ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता. सर्व सांव दिता सर्व
सगळोच जेजू समर्पिता ताच्या पायांक सर पडटा लोकी कुशालाय सर सांगता काणगे सोम्या म्हाका सर्व सांदिता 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 सगळोच म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता सगळोच म्हाका सर्वंदारा हांव समर्पिता. I am Anastasia Rodriguez from Goa. I sent petition to Divine Mercy Company Charismatic Group to pray for my husband who was laid off from work on February 2023. Now he has got his job back on 20th April 2023. Brother Prakash had given me the word of God, Psalm 46:1, Joshua 1:9 and Philippians 4:6. I kept on repeating the word of God every day and also attending the Divine Mercy Company prayer service 3 times a day. I thank Brother Prakash and his team for praying for us. May God bless you. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Praise the Lord. I am Michelle from Bangalore. I have been suffering every day since last 3 years from severe headaches and facial pains because of sinus, middle ear infection, migraine from stress, allergies from milk, eggs and many other food and vitamin deficiencies in my body. I have met many neurosurgeons, ENTs and did multiple brain MRIs. I have been on heavy medications, antibiotics and antidepressants since 3 years with no permanent solution for my headaches and facial pains. My husband and I started watching the Divine Mercy prayer since 2 years. Though I have been watching it whenever I get the time, my husband has never missed even one prayer of morning, afternoon and night. My husband has been continuously repeating the word of God from the Divine Mercy team and giving it to me as well to repeat. Our faith has grown strong. I have been curing slowly and one day I believe I'll be fully cured. On this Easter Sunday, the risen Lord Jesus healed me and the same day I have started to feel better. My husband has been jobless for more than 3 years and we are praying for him to get a good job. These 3 years without a job, Jesus hasn't forsaken us. Every interview he gave, the reply has only been of rejection, but we believe God has a bigger plan for him and will miraculously bless him with the job he deserves, which will be more than our expectation. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. 5 भासोण्यो आमी जण एकले उसारया आणि सोम्याच्या दैविक मोगाक आमी अनुभव करणं हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता, पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय, तुवें म्हणलें भियानाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुज्या सोबे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव शिरसेतावन उलयतां. पयल्यान देवाक हांव वर्गां दितां. म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हजो घोव भायल्या गांवांत आसलो, तो मस्त बरो नासलो.
हांवें ब्रदराक पिटिशन गायलें, ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांवें रिपीट करीत आसलें. आतां तो बरो जावन गांवांत आयला. म्हजी दुसरी सास म्हजे धुवेची एग्जामांत एक विशय गेल्ले. हांवें ब्रदराक पिटिशन गायलें, ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, हांव तें रिपीट करीत आसलें. आतां तें एग्जामांत पास जालें. म्हजी तिसरी सास म्हज्या भयणी पुताची, तो इस्रायल गांवांत वचूंक ट्राय करनासलो. हांवें ब्रदराक पिटिशन गायलें, ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, हांवें तें रिपीट करीत आसलें. आतां तो इस्रायल गांवांत बरे भशेन पावला. देवाक जावं वर्गां आनी व्हंकलाक. ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक देव बरें करूं. आमचे पसत मागिल्ले खातीर हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव अरुण दुबयतान. हांव म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या स्वरूपकारां खातीर धन्यदेवाक अर्गां दिता आनी म्हाजी पयली टेस्टमनी दिवंक आस येता. तशेंच म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या भावाची. ताका पाठींत दुखू, विकनेस तशेंच हाय BP आसली. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें, ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांय म्हणून नासलो आनी मागणी करनासलो. आतां तो हुशार आसा. दुसरी टेस्टमनी मायेची, तिका हाय BP तशेंच उस्मड आसली. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें, तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां ती बरी आसा. तिसरी जावन आसा म्हज्या बायांची. एकल्याक पाय दूख आनी हात दूख आसलो आनी ताच्या घराचें काम अर्द्यार रावलें. हांव मागणी करत आसलो, आतां तें हुशार आसा. तशेंच ताच्या घराचें कामूय चालू जालां. दुसऱ्याक 6 वर्सां तावन स्वेटींग आसलें, आतां तें रावलां, संपूर्ण गूण जालां. तशेंच ताच्या पांयाची दुखी गूण जाल्या. देखून सर्वेस्परा देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर पडों दी म्हणून मागता. म्हज्या मोगाच्या न्हू एक घडी आमचो हात उक्ते दवरया. दोळा एक घडी धांपा. म्हज्या जिवितांत सदांच एकच रितीन हांव चलोन वेता गी. देव सर म्हणटा सोडी नाका. देव सर म्हणटा तूं रायट, तुवें बगसूची गरज ना, तूं रायट पॉयंटर आसाय, तूं करेक्ट आसाय, तुवें खालतो जावची गरज ना. तुजें तालेंतां, तुजी जाणवाय, तुजें शिकाप हे सगळे रायट आसा, ते तूं रायट पावंड्यार आसाय. हे देव सर आमकां बुलयता. बट जेजू म्हज्या निमाण्या जेवणाच्या दिसा आपल्या शिसांचे ताणें पांय धुले. खालतीपण कितें म्हणून ताणें आमकां दाखयलें. जेजूची कांय चूक नासली. जेजू म्हणून जशें हांवें केलां तशेंच तुमी करा. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज चूक कोणाची आसूं दी, वर्तो करतलो जेजू आमच्या मुखार आसा. जावं फुरो चूक मुखल्या पार्टीची, जावं फुरो चूक आमची, कितें आसूं दी, वर्तो तुका तो देव मात्र करूंक शकता. त्या खातीर सोडया देवसराच्या करण्याक आनी ताच्या कुतांतराक वेंग मारया त्या सोडवंदराक. मोगा इश्टा जेजू आज आमी मागता, आमच्या लागीं माग म्हणल्या जण एकल्या व्यक्तीक तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर, तुज्या दैवीक सक्तेन तांकां भर, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. आज कोणाक इस्कॉलाक एडमिशन मेळोवना गी, आज कामाच्या समस्या आसा गी, रिणार आसात गी, कोणी ब्लड टेस्टाक वेतात गी, जावं फॉर कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाक किमो आसा, मोतीन असमाधान इराय बेजाराय सस्कतक्यान बुडोवन गेलात. असले जण एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता. तुजी दैवीक सकत तांच्या जिवितां वळोवन दी. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर, अभिषेक कर, आशिर्वादीत कर. सगळ्या बंदकणीतावन वायटातावन अनकराच्या आनी काडोकाच्या पदवेतान सुटकाला भय. तुजे भोव भगवंत अमोलीक रगत तांकां सुटकेचे आनी सोडवणेचे जावं दी. वायटा पाठ करूंक आज आमकां कृपा दी. तुजी दैवीक सक्तीन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा. 1 ta 6 वरां विशेष आराधन विनवणे खातीर आसतले. प्रत्येक तरान सांजेर 7:30 7 मीस 7 ta 9 15 भुरग्यांक तरणाट्या इस्कॉलाच्या सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्या घेवन या आनी ह्या जाग तेलोवणी करून तुमच्या जण एकल्या भुरग्यांक ते तरणाट्या खातीर तकल्यार हात धरून मागतले. तशेंच पिडेवंता खातीर विशेष मागणे. म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार विशेष आराधन समेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 ta 3 वरां पर्यंत. सुखान आसतना कोणी आसा फास्टींग प्रेयर आसा
दयकरन त्या सुवातेर तुम्ही भाग घेया. 4 तारखे जुनाच्या संडे डॉन बॉस्को चर्च बोरिवली. तुमकां कळीत आसा डॉन बॉस्को चर्च बोरिवली. सांजे 4 ते 7 आमचे आउटरीच आसा. 4 to 7 अर्घा वांकणी शिकोण विशेष आराधन पिढे वंता खातीर कश्टताल्या जण एकल्या खातीर विशेष मागणे. त्या सुवातेर भुरग्यांकी तरणाट्यांकी तुम्ही घेवन येया आनी सुमेची वर्ती सगत आमी जण एकले अनुभव करया. सदांच मागया परिवर्तनाचे एक नवे जिवीत आमकां जेजू फाव करून दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हाका पर PUC बोर्ड एग्जाम आसली आनी ह्या विशयांत हांवें भितर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. भितर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनत आसली. काल म्हजे रिजल्ट आयले आनी म्हाका 97.5% मेळ्ळ्यात. ह्या पासत हांव देवाक अर्घ दिता. म्हजे खातीर मागिल्ल्या भितर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. एक भुरगें 2 वर्सांचे बरें नाहले ते हांवें ब्रदर प्रकाशाक पटिशन गायलें. तेजे पासत मागोंकू ते भुरगीं आज ऑक्सिजनासून भायर सरून बरें जाला आनी ते घरा गेला. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. आनी तेज भाशेन ब्रदर प्रकाश आनी तेगे टिमांक देव बरें करूं. गॉड ब्लेस देम ऑलवेज. म्हाजी दुसरी टेस्टमनी आसा. एक भुरगें बॅटरी सोलो केले ते ICUंत आहले ते आनी अनकॉन्शियस आहले ते सुद्द नाहली ते भुरग्याक. तेजे पासत मागोंक सांगले ते ब्रदर प्रकाशाकू आनी तेजे टिमांकू. तेमी म्हाका गॉड ऑफ वर्ड दिले. हांवें तांचे पेरंट्साक धाडले तेमी रिपीट करपा आनी हांवें रिपीट केले ते वर्ड ऑफ गॉड. आज ते भुरगीं सुद्दीन येयला आनी रिकवरी जाता. मागाय तेजे पासत ते बॅटरी सोलो केलो भुरग्या पासत कितें कंप्लीट बरें जायन घरा येवं. थँक यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. Thank you, Brother Prakash and all his team. God bless you all. Praise the Lord. हांव आन्सिया. हांव म्हजी सक्स दिवंक आशेता. हांव 12वीन सायन्सान शिकून आसली. पूण जाल्ल्या एग्जामान म्हाका थोड्या सब्जेक्टान मुस्तबिरांत आसली. पास जावचे भरोसो नातलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें म्हाका बरे मार्क्स मेळूं म्हूण आनी बरे पर्संटेज मेळूं म्हूण. आज म्हजे रिजल्ट आयला. हांव पास जाल्या आनी म्हाका बरे मार्क्सय फावो जाल्यात. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन मागूंक सांगिल्ल्या आनी आमी मागता म्हणले बसयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देव आनी तांच्या मिसावाची जैत मागता. देवाक जावं दी अर्घा होगलाप महिमा. अलेलुया अलेलुया अलेलुया. हांव बेलतांगडतान उलयता. म्हजे तूं पास जाल्ल्या साक्ष दिवंक आशेता. देवान केल्ल्या सर उपकाराक काळजांतल्यान अर्गान दिता आनी आमकां देवाचे उतर धाडल्या प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हण मागता.